तुझे रटणे पळयतलो कोणी ना, तुझी दुःख पळयतलो कोणी ना, तुझे विशीं हुस्को धरतले कोणी ना म्हूण तूं चिंतायकी. म्हज्या मोगाळ भावा भयणी, जेजू तुझे रटणे तुझी दुःख पळयते आसा. कीर्तन 56:8 अशें सांगते आसा, तुझी दुःख आपल्या शिसेंत ताणें भरून दवरल्यात म्हूण. आमचो जेजू आमचे हर एकले दुःख हर एकले रटणे तो पळयते आसा. एक फावटी पवित्रात्म्यान भरल्या एकल्या व्यक्तीक मेळिल्लें दर्शन हांगासर जावंक कशें येता. हो व्यक्ती मागणी करनासतना ताका सारकेंच्या रासाचें एक दर्शन जालें. त्या दर्शनांत ताणें एक व्हडलें एक रूम पळयलें. त्या रुमांत मस्तो रॅक्स आसचे ताणें पळयले. त्या हर एक रॅक्सांनी एक बोतल, एक ग्लासाची बोतल आसची ताणें पळयलें. आनी त्या ग्लासाच्या बोतलेंत भायर एक चीट आसली, तातूंत कोणी व्यक्तीचें नांव आनी तांचे एड्रेस अशें बरोवन आसलें. हर एक बोतलेंत नांव एड्रेस बरोवन आसचें. आनी ह्या बोतलेंत कितें की उदका वरी कितें आसचेलें तेंय ताणें पळयलें. हे पळोवन ह्या व्यक्तीक समजना देखून लागींच ताच्या आंज पडवे कडेन विचारलें कितें हे हाचो अर्थ कितें म्हूण जावन. त्या देवदूतान ह्या मागण्याच्या व्यक्तीक अशें जाप दिली, पळय संवसार देवाच्या भुरग्यांनी तांणी दुखाक गळिल्लीं दुखां आसात पळय, ते सगळे सोम्या जेजून कलेक्ट करून तांच्या शिश्यांत ताणें सुरक्षीत रितीन घालून दवरल्यात म्हूण जावन. पळयात सोम्या मुखार आमच्या दोळ्यांत जावन पडची हर एक दुखां ती एकठांय करून आपल्या शिश्यांत घालून तो दवरता. म्हाका आमी कश्ट आसतना आमी पयले मनशाच्या मुखार आमी धांवता, ताच्या मुखार आमी रडता. पूण कीर्तन 146:3 अशें सांगते आसा, नाका थांवन श्वास गेल्ल्या उपरांत मातयेक पावच्या मनशाचेर तुजी पातींनी दवरनाका. देखून आमकां कश्ट येत आसतना आमी मनशांच्या कुशीक न्ही, पगार देवा कुशीक आमी वयचय. कश्टांच्या वेळार दिंबेर पडोन दुःख गळोवन करचे मागणे तो तिरस्कार करचो ना, ताका जाप बी नासतना तो वेचना. देवा मुखार खंयच्या विशयाक लागून तूं रडलोय की नर मनशांच्या मुखार त्याच विशयाक लागून तो रडोवंक तुका सोडचो ना. सर्वस्वरा मुखार रडतल्या व्यक्तीक नेर मनशा मुखार रडोवंक तो सोडचो ना. खंयच्या विशयाक लागून तूं ताच्या मुखार रडताय की त्याच विशयाक लागून तुका तो परतून परतून रडोवंक सोडचो ना. मे गॉड ब्लेस यू.